आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. येता त्या कांय वर्सांनी भारत रशिया संबंद अदीक घटमूट जातले असो विश्वास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उक्तायला. रशियेचे राष्ट्राध्यक्ष व्लादिमीर पुतीन हांचे वांगडा आपली 10 वर्सांत ही 17वी भेट आनी फाटल्या 25 वर्सांत 22वी द्विपक्षीय बसका आशिल्ल्याचें प्रधानमंत्री मोदी हांणी राष्ट्राध्यक्ष पुतीन हांचे वांगडचे भेटे वेळार सांगलें. फाटलीं 40 ते 50 वर्सां जालीं भारत आतंकवादाक तोंड दिता. प्रधानमंत्र्यांनी सगळे तरेच्या आतंकवादाचो निशेध ह्या वेळार उक्तायलो. फाटल्या 5 वर्सांत कोविड महामारीक लागून संवसारभराक भरपूर आव्हानांक तोंड दिवचें पडलां. भारत रशिया सहयोगाची तोखणाय करतना हाची भारतीय शेतकारांक आनी भारतीय गिरायकांक मजत जाल्ल्याचें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी नमूद केलें. सरकाराच्या 3ऱ्या कार्यकाळांत भारताक संवसारांतली 3री सगळ्यांत व्हडली अर्थवेवस्था करपाची सरकाराची मोख आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. आयज भारत जें ध्येय थारयता, जी मोख दवरता तें सगळें साध्य करता अशें रशियेंतल्या मॉस्को शारांत भारतीय समुदाया कडेन उलोवप करतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळें. 3रे खेपे आपलें सरकार तयार जाले उपरांत मूळ पिठा पासून पयस रावपी भारतीयां कडेन संवाद सादपाची तांची ही पयलीच खेप अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. आतां 3रे फावट वेंचून आयल्या उपरांत 3 पटीन चड बळगें घेवन आनी 3 पटीन वेगान काम करपाची प्रतिज्ञा घेतिल्ल्याचें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. विद्यार्थ्यांनी आपल्या शिक्षणाचो उपेग देशाच्या आनी लोकांच्या बऱ्या खातीर करचो असो उलो राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी मारला. त्यो आयज भुवनेश्वरांत नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ सायन्स एज्युकेशन अँड रिसर्च महाविद्यालयाच्या 13व्या दिक्षांत सुवाळ्यांत उलयताल्यो. आपापल्या क्षेत्रांत तोखणाय करपा सारकी कामगिरी केल्ले खातीर विद्यार्थ्यांक राष्ट्रपतींनी परबीं भेटयलीं. राष्ट्रपती मुर्मू हांणी शिक्षणाक अमृता समान म्हणून भारतीय भौतीकशास्त्री सर CV रमण आनी नामनेचे खगोल शास्त्रज्ञ गणितज्ञ तशेंच विद्वान पठानी समंता सारक्यांक विसरूंक शकना अशी व्यक्तिमत्वां निर्माण करपाक शिक्षणाचेंच व्हड योगदान आशिल्ल्याचें राष्ट्रपतींनी म्हळां. विद्यार्थ्यांनी शिक्षण, तंत्रगिन्यान आनी संशोधनाचो दुरुपयोग करचो न्हय, कारण हातूंत मनीसकुळयेचो विध्वंस जावंक शकता अशी शिटकावणी राष्ट्रपतींनी ह्या वेळार दिली. 4 दिसांची ओडिशा भेटेवेल्यान आयज सांजे राष्ट्रपती दिल्लीत परततल्यो. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 4 दीस मध्य प्रदेश, मध्य, उत्तर, उदेंत आनी उदेंत भारताच्या कांय वाठारांनी व्हड प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या. हिमालय, अस्तंत बंगाल, सिक्कीम, बिहार, अरुणाचल प्रदेश, आसाम आनी मेघालयांत ह्या म्हयन्याचे 12 तारखे मेरेन उटंगरांचो पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें भारतीय हवामान खात्यान सांगलां. मजगतीं फुडल्या 5 दिसांत अस्तंत बंगाल, झारखंड आनी ओडिशांत पावस पडपाची शक्यताय आसा, पूण पावसाचें प्रमाण इल्लें उणें जावं येता अशें भारतीय हवामान खात्यान सांगलां. उत्तर अस्तंत आनी मध्य भारतांत फुडल्या 2 दिसांत उत्तर प्रदेश आनी मध्य प्रदेशाच्या कांय वाठारांनी खूब व्हड पावस पडटलो अशें भारतीय हवामान खात्यान सांगलां. गोंय, कोकण, गुजरात, मध्य महाराष्ट्र आनी कर्नाटकांत ह्या म्हयन्याचे 12 तारखे मेरेन नेटान पावस पडपाची शक्यताय आसा. जाल्यार भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 4 दिसांत केरळ, लक्षद्वीप, आंध्र प्रदेश, तेलंगणा, कर्नाटक, तामिळनाडू आनी पुडुचेरीत मध्यम प्रमाणांत पावस पडटलो असो अदमास उक्तायला. उत्तर प्रदेशांत 6 जिल्ल्यांतल्या 200 परस चड गांवांचेर आनी खासा करून तराई वाठाराचेर हुंवाराचो बरोच परिणाम जाला. हुंवाराचो परिणाम जाल्ल्या वाठारांतल्यो शाळा आनी महाविद्यालयां आयज बंद आशिल्लीं. हुंवाराचो त्रास जाल्ल्या वाठारांनी मदत आनी बचाव कार्या खातीर NDRF, SDRF, PACची हुंवार बटालियनांचे पंगड तैनात केल्यात. पिलीभीत हांगा अडकून उरिल्ल्या लोकांक सोडोवपा खातीर हवाई दळाची मदत घेतल्या. जम्मू काश्मीरांत दक्षिण काश्मीर हिमालयांत वर्सुकी श्री अमरनाथ यात्रा बेस बऱ्या तरेन, उमेदीन आनी सुरक्षीतपणान सुरू आसा. ही अमरनाथ यात्रा रक्षाबंधना दिसा श्रावण पुर्णिमेच्या शुभमुर्तार सोंपतली. इतल्यान राष्ट्रीय खबरो हांगा सोंपता.